तुम्ही हांगा स्पेशल मिराबाग येवपाचो कारण कितें? ना, मिराबागचे ग्रामस्थांचे जन आंदोलनाचे जैत जे जालां ते जैतान सहभागी जावपाक हांव हांगा आयलां. हांवें तांकां म्हळ्यार एक एनकरेजमेंट दिल्लें गियर दुसरें घालपाक आनी जे तांणी क्रांतिकारी ज्यो कृती केल्यो ताजे खातीर मिराबाग म्हणटा इशू गोंयचे जनतेचे फुडें पावलो. खूबदां एक सरकार जेन्ना भेड्डो जाता, जेन्ना एक आंधळो सरकार भेड्डोय जाता तेन्ना अश्यो कृती करच्यो पडटा. तातूंत लोकांचे म्हळ्यार कलेक्टीव कॉन्शियन्स म्हणून जें आसता, अंतस्करणान लोकांक दिसचें पडटा की बाबा कितें तरी चुकता म्हणून आनी सरकार जागो जाता. हें आमचे देशाच्या इतिहासांनी जाल्लें आहा. हें मिराबागकारान करून दाखयलां की क्रांती म्हणटा ती आनी जन आंदोलन म्हणटा तें आज पासून यशस्वी जावंक शकता. आनी म्हाका दिसता हें जन आंदोलनाचें जैत म्हणल्यार गोंयकारपणाचें जैत. ताणें आपलो गांव राखपा खातीर सरकार तांकां आयकनासतना जें बुलडोज करूंक सोदतालो प्रोजेक्ट, हो प्रोजेक्ट रिवर्ट करूंक लायलो. आनी हाजे बरोबरूच खूब सरकार यू टर्न आतां मारूंक लागला. बरोबरूच म्हळ्यार जे कुडचड्यार जेटी नाजाल्यार तुगेलो युनिटी मॉल अशे खूब इश्यूज आहात जंय सरकार आतां बॅकफुटाचेर वता. म्हळ्यार सरकाराक कळ्ळां की आपले फुडले दिसाची आपली गॅरंटी ना. सो हो सरकार एक्सपायरी डेटाचेर सरकार चल्ला. हें असली जन आंदोलनां करून लोकांनी दाखोवन दिल्लें आहा की सरकाराचें एक्सपायरी डेट लागीं पावल्या. हातूंत खंयचेच राजकीय पक्षाक क्रेडीट ना. सगळे आयले अशें सगळ्यांनी कांय केलें ना. एसेंब्लीन जेन्ना तांणी बोवाळ केलो आनी हांव जेन्ना थंय वेलान गेलो तेन्ना एकमेकाचें तोंड जे पळयताले खूब लेजिस्लेटर, हाजेरूच कळून आयिल्लें की तांणी फुडाकार घेतलो म्हणून तांचें जैत जाल्लें आहा. खंयच्याच पक्षांनी तांकां आदार केलो म्हणून तांचें जैत जावंक ना. हें हांव याद करून दिवंक सोदतां. जालां जैत म्हणून याद करता हांव, नाजाल्यार हें फाटल्यान काडपाची कांय गरज नाशिल्ली. पूण जैताचें श्रेय कंप्लिटली तांच्या गांवाक वता, तांच्या एकवटाक वता आनी सगळ्यो बायली भुरग्यां दादले तांणी एकवट राखलो आनी हो एकवट गोंयकारांक एक लिसांव कशें, एक प्रेरणा कशी दिल्ली आहा. आनी हाका हांव सलाम मारतां आनी मागतां की अशेंच दुसऱ्या गांवांनी एकवटान आमी फुडें या. गोंयकारपण जर राखतले जाल्यार गोंयकारां मदीं एकवट जाय. आनी खंयच्याय पक्षान एक खंयचो धर्माचे सगळे मतदार आसात म्हणून ते कितें आपलें बेंस अशें धरप ना आनी दाखोवन दिल्लें आहा की कोणाकूच कोणें ग्रांटेड घेवंक मेळचें ना. हाजे फुडें ओके, तुमी काम करा, तुमी तुमचें उतर राखा. उतर राखलें जाल्यार तुमकां लोक मानतले, नाजाल्यार लोक तुमकां धडो शिकयतले. हें क्लियर कट मेसेज तांणी दिल्ली आहा. गोंया एंटायर गोंया भितर पळयत जाल्यार वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट येत आसा आनी खंय तरी ते प्रोजेक्ट गोंयकाराक नाका पण ते इम्पोज करूंक पळयता जाल्यार तेजेर कशें पळयता तुमी? पळय, जे प्रोजेक्ट इम्पोज करूंक सोदता त्या प्रोजेक्टाच्या विरोधान लोकांनी उठपाची गरज आहा. हो एक प्रोजेक्ट इम्पोजूच करताले ते. तांणी पयलीं सांगलां की ड्रिंकींग वॉटर कोणाक दुसऱ्याक दिलें म्हणून आमकां तातूंत कांय प्रॉब्लेम ना. पूण जे भशेन तुमी इम्पोज करतात आनी जे भशेन प्रोजेक्ट बुलडोज करतात तातूंत आमचो आक्षेप आसा आनी ताजे खातीर एक जन आंदोलन तांणी उबें केलें. सो हांगा जावंक शकता जाल्यार आनी खंयी जावंक शकता. खूब जाण पयलीं कितें म्हणटात की प्रॉब्लेम फक्त साश्टीन आहा म्हणून, कित्याक हे सगळे एक्टिविस्ट ते साश्टीनूच आहा म्हणून. ही साश्टी भाग न्ही हो असो भाग जंय भोवसंख्य लोक एक पक्षाकूच आदार करताले आनी तांणीय बी त्याच पक्षाक आदार केला हाजे पयलीं. थंय तांणी दाखोवन दिल्लें आहा की क्रांतीचें जैत जावंक शकता, लोकांचे क्रांतीचें जैत जावंक शकता. माझ्या कडेन शेवटचो प्रश्न, 2027 इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा, त्या भितर जे मिरामागाचे लोक तांकां वाट दाखयतले अशें दिसता तुमकां? मिराबागाच्या लोकांनी वाट दाखयल्ली आहा. मिराबागाच्या लोकांक आमच्या पक्षान तरी क्लियर कट सपोर्ट केला. आमी तांकां सपोर्ट करतले आनी आमी फुडें अशें इच्छितात की ताणें आमकां सपोर्ट करचो म्हणून. ते कांय राजकारणान ना, आमी राजकारणान आहा. राजकारणाच्या धंद्यान आमी आहा. तो धंदो फुडें व्हरपाक ताणें आमकां आदार करचो, कित्याक तांचो जेन्ना कठीण
टायम आशिल्लो तेन्ना आमी तांकां पावले आनी आमी ताचे बरोबर रावले आनी फुडें रावतले. परतो जर सरकार यू टर्न मारता जाल्यार आमी पडचे तांचे बरोबर. तुम्ही येता ते पळोवया, ते एलायन्स करतले म्हणून जर आज सांगलें जाल्यार खूब लोक अशे आहा की ते हांगले ना आतां इतले बेगीन जावंक शकना आनी काय. आपले पांयाचेर पयलीं उबे रावपाची कापालदान आसपाक जाय. उबड्यांचेर जर उबे रावले जाल्यार आमी चड फुडें पावचे ना. आमच्या पक्षाचें नांव आहा फॉरवर्ड. सो फॉरवर्ड जर पावतले जाल्यार आमचे पांय आमचे हात पयलीं आमी घट आसूंक जाय. आमचे हात पांय म्हळ्यार आमचे गोंयकार लोक जर बरोबर आहा जाल्यार आमकां देव आमचे बरोबर आसतलो. मिराबागकारां बरोबर देवूय आशिल्लो. तसो आमचे बरोबर देव नासपाक कांयच कारण ना. आमचे बरोबर लोक आसूंक शकता आनी स्थानीक इश्यूज स्थानिकांनी सॉल्व करूंक जाय. ते दिल्लीच्यान सोल्युशन येना हें तांणी दाखोवन दिल्लें आहा. सो ताजे खातीर खंयचोच भायल्या पक्षाचे आदार कसलीच गरज ना. आमी आमचे ओन इनिशिएटिव्हान आमी गोंयचे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक शकता. आमचे कडेन सुपीक तकल्यो आहा. आमी लोकांक बरोबर घेवन वचूंक शकता आनी गोंयांत जे कितें इश्यूज आहा ते गोंयकारूच फुडें सरून गोंयकारांनी सॉल्व करूंक जाय हें अशें म्हाका दिसता. आतां तें एलायन्स जातलें जावचें ना कितें फुडें कशें तें म्हज्यान एकट्याच्यान ही उतरां सगळीं दिवपाक जायना, कित्याक म्हज्या एकट्याच्या हातान तें ना. जर आशिल्लें जाल्यार हांव तुका दिवपाचो. पूण आतां म्हज्यान इतलेंच सांगून येता की आमी फुडें वतलेच. आमी फाटल्यान रावपाची कांय गरज ना. आमी लोकांक सपोर्ट केला. तांकां जेन्ना कितले दिसूच ते 49 days तांणी एज्युटेशन केलें अशें तांकां मदीं निराशा आयली आसतली की हांगा रावन कोण येता काय म्हणून. तांचो पंच जो ओपोजीट रावता तो येवपाक तयार नासलो. तेन्ना फातर्डेच्यान हांव पाविल्लो आहा आनी तितलेंच न्ही एसेंब्लीन जें जालें 3-4 दीस आमकांय खूब जाणांक कठीण गेले ते. म्हजेरूय ते सस्पेंड करूंक सोदताले. खूब सरकारांनी चिंतलें खूब प्लॅन केल्ले पूण आमचें जैत जाल्लें आहा. देव आमचे बरोबर आशिल्लो, लोक आमचे बरोबर आशिल्ले आनी गोंयकारांचो एकवट आमचे बरोबर आशिल्लो. हें जैत सगळ्यांचें जैत आनी आतां हें जैत जालें म्हणून दुसऱ्यांकूय दिसता की आनी दुसऱ्यांक एक स्फूर्ती येता आनी एक एग्जाम्पल शें दिसता की हांगा जावंक शकता जाल्यार दुसरे कडेन कित्याक न्ही काय. सो ताचे खातीर सगळे गोंयांत उठल्या. 39A उठल्या. दुसरे एंटी गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट जे येतात. म्हजेच मतदारसंघात एक प्रोजेक्ट आयिल्लो 70 फ्लॅटाचो बांदता तो 280 फ्लॅट केलो. पूण आमी एकूच दिसान बंद दवरलो कित्याक म्हाका तातूंत कांय इंट्रस्ट नासलो. आनी हांव क्लियर कट आहा की लोक म्हजे बरोबर आसा. आमी डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा त्या इश्यूचेर आमी फुडें वता. लोकांक विचारून फुडें वचप आनी सगळे प्रोजेक्ट येता ते गोंयाक वायट अशें न्ही पूण लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तुमी करा मरे तें कित्याक करना. सरकार तुमच्या दारी म्हणटा जाल्यार लोकांक अवेरनेस क्रिएट करपा खातीर प्रोजेक्टाक केन्ना खंय आयलो सरकार. खंयचो प्रोजेक्ट येवचे पयलीं केन्ना आयिल्लो आहा. मोदी बंद पडटकर मागीर येतात ते ताजो अर्थ कितें. येवचे पयलीं येवंक जाय. म्हजे मतदारसंघान पायप्ड गॅस अडानीचो गॅस पायप्ड गॅस चालू आहा. हांवें लोकांक पयलीं मिटींग घेवन सांगिल्लें आहा की बाबा पायप गॅस तुमकां जाय वो नाका. जाय जाल्यार रस्ते फोडचे पडटले, त्रास घेवचो पडटलो, पायप उदकाचे फुटतले. हें करपाचें वो नाका. थोडे वाठार अशे आहा की आमकां नाकाच म्हूण सांगला थंय आमी तो अलाव करूंक ना. दुसरे कडेन आमी केल्लें आहा आनी कंप्लिशनूय केलां. सो सगळे प्रोजेक्ट वायट अशें न्ही. लोकांक बरोबर जर कॉन्फिडन्सान घेतला आनी आमचे सुसंस्कृत जनता मरे गोंयांत अशें अनाडी ना आनी ओगीच वायलंटूय लोक न्ही. बरे लोक लोकांक बरे भशेन सांगल्यार समजता. भाई हांवें पळयलां की आतां एक डॉक्युमेंट मेळ्ळा अश्युरन्सां दिल्या आनी त्याचे खातीर तांचें ठाम मत आशिल्लें बरोवन दिया. ही अश्युरन्सीज आनी सरकारान कमिटमेंट जर दिला हाजेर सरकार यू टर्न मारचो ना हें पळोवपाक जें कितें एसेंब्ली फुडें उरल्या थंय ते प्रश्न सगळे फॉलोअप प्रॉपरली जातले. आनी जे लोकांनी तांकां आदार केल्लो आहा, जे NGTन वचपाक तांकां एडवायज करताले, जे एनवायरमेंटलिस्ट एक्टिविस्ट तांणी तांकां समर्थन केलां, तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन सरकार हे मिराबागचे इश्यूचेर उतराक नेगार वचपाक पावचो ना हें हांव पळयतां. करप्शन कितें आसा, कितले पयशे खरेच मोडल्या, खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक कितले पावल्या, काम करनासतना कितले पावला हाजेर पूर्णपणान जे कितें प्रश्न घालून उतरां काडूंक जाय ते हांव काडटलों.